मेळनाशिल्लें किंवा एखादें काम करपाक तांकां मेळनाशिल्लें आनी हायकोर्टान परत परत ही केस हियरिंगाक येताली आनी पंचायतीक तांणी फायनी मारलेली 5 लाख रुपया आनी ती स्वता मंत्र्यान फायन तांची आपूण तो बोजा सगळो आपल्या तकलेर घेवन तांकां ते पयशे भरलेले. ताज्या नंतर 6 म्हयन्यान ती MRF शेड जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना म्हणून परत एकदा कोर्टान ते 5 लाख फोरफीट केले आनी तांकां सरपंच आनी सेक्रेटरी हांकां कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हे केला. त्यामुळे ताज्या नंतर परत एकदा आमदार एकदम फाटी लागून आमचे मॅनेजमेंट आमचे GM संजय साहेब यांच्या कडेन उलोवन ताज्या नंतर तांणी तो विषय मॅनेजमेंटा कडेन मांडून आज ही सगळी जी शेड जी आसा सादारण 15 लाख रुपया चौगुले कंपनीन खर्च करून आज तांकां ती वापरपा खातीर आमी दिल्ली आसा ताजो MOU हाज्या पयलीं सायन केला. तरी सुद्दां आज एक फॉर्मेलिटी आनी औपचारीकता हो कार्यक्रम आशिल्ल्या कारणान हांव मंत्र्या कडेन मागता की तांणी हो जो MOU आसा तो सरपंच आनी सेक्रेटरी आमच्या कडेन सुपूर्द करतो. तांकां ते कन्विन्स करून सांगपाचें काम हे तांणी केलें आनी त्यामुळे आज ही एका परमिशनूय मेळ्ळा इको सेन्सिटिव्ह झोन मॉनिटरींग कमिटी आनी बाकीचे सगळे कायदेशीरपणान ही आज MRF शेड हांगा उबी आसा. काही लोकांनी आमकां विरोधूय केलो पण त्या सगळ्यांचेर मात करून लोकांच्या हिता खातीर आज ही शेड उबी जाल्ली आसा. गुड मॉर्निंग टू ऑल. Honorable Minister, Honorable President Bhagatji, Sarpanchji. Yes, this project was only possible because of Honorable Minister's continuous follow-up with us. Without this, I'll not take time. Only because of Minister's continuous persuasion, whether with us or with the Forest Department, it has been possible. Also a follow-up from the Secretary and Jayesh and Kilwe with the Forest Department. This is possible. It took us 3 years, I think, to see this case. So, all the best to everyone. I would, on behalf of company, our cooperation would be that whether we are operating here or not operating there. For the constituency, our support will be there to whatever possible is the assurance I give. Now let's see, hope for the best what happens in future. Thank you. नमस्कार. आज MRF शेडीच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या कार्यक्रमात आमचे मध्ये उपस्थित असतात गोवा राज्याचे आणि या भागाचे आमदार तसे गोवा राज्याचे मंत्री सुभाष पाटील साहेब, आमचे सरपंच बाब चंद्रकांत, चौगुले कंपनीचे GM चक्रवर्ती साहेब, बाकी चौगुले कंपनीचे सगळे स्टाफ, आमचे सगळे पंच मेंबर आणि हांगा उपस्थित असले आमचे सगळे गांवचे बंधू भगिनी. खरोखरच बरें दिसता की आज एक ह्या शेडीचें उद्घाटन जाता. संघर्ष म्हाका दिसता पंचायतीन 2007 जी कोर्टान ऑर्डर काढलेली की हांगा एक कचरो जो पंचायत एरिये सगळो कलेक्ट जाता तो खंय तरी शेडी घालपा जाय आनी ह्या ऑर्डरीच्या अनुसार म्हाका दिसता हांव कोणाचे आरोप करना पूण फाटली जी हें आसलें कमिटी आसली पंचायत मंडळ आसलें तेंच्यांनी सिरियस घेवपा जाय आशिल्लें. ते सिरियस न घेतले कारणान म्हाका दिसता नवीन जी पंचायत बॉडी जाली बाब चंद्रकांत बाकी सगळे पंच हेंकां त्या हेजो फेस करचें पडलो, तोंड दिवचें पडलें की कोर्टान एकदां हें केलें की तें काम जावपा जाय हो आदेश आसता. पूण अशें केले नंतर म्हाका दिसता सांगते प्रमाणे कोर्टाने खुबशे प्रॉब्लेम केले की फायन मारली. कित्याक आतां सरपंचान सगळे डिटेल सांगल्या सांगतेचे हें करना की हांगा गार्बेज म्हटल्यार काही कोण तरी जागो दिवपाक मुखार येना. कोणाचो असल्या उलटी पसून घेतलो म्हणलें जाल्यार जागो दिवपाक कोणी फुडें येना कित्याक गार्बेज हाडटले मागीर थंय घाण घातले आनी कितें हो सगळो विशय आसा. पूण अशे वेळार पंचायतीक फेस करून फायनय भरपा पडली आनी हितूंतल्यान जे 2 फावटी तांकां फायन मारली, एक फावटी तेंच्यांनी स्वता हें करून मागीर म्हाका दिसता हे मिनिस्टराच्या लेवलाचेर गेले आनी खास करून ते पयशे भरपाकच जाय कोणाक चुकना. ते पयशे म्हाका दिसता आमचे मिनिस्टर तेंच्यांनी सहकार्य करून ते पयशे पेड केले. पूण आनी ते नंतर हो एक शेडीचो विशय जालो. पूण ओवरऑल सगळी जी कामां आसात
सगळे पंचायत एरियेत जी कामां आसा ती सगळे कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे कांयच करपाक मेळना. डेव्हलपमेंट वर्क जे आसा ती करपाक मेळना, ती सगळी कोर्टान बंद केली. जो पर्यंत सेट तुमी हांगा स्टार्ट करना तो पर्यंत बाकीची कामां हांगा कांयच करपाक तुमकां मेळची ना. तशें स्ट्रिक्ट कोर्टाची ऑर्डर जाल्ले कारणान पंचायतीचो जो डेव्हलपमेंट आसा एज ए पंचायत म्हणून बाकीची ऑल ओव्हर MLA जावं बाकीची ZP हितूंतल्यान कामां जाली, पूण पंचायत म्हणून तांकां कांयच करपाक मेळना. आज हें आसा की हे कामाक म्हाका दिसता पूर्ण सहकार्य जे आमचे मिनिस्टरान फुडाकार घेवन खास करून आमचे चौगुले कंपनी हांव तेंचें अभिनंदन करता की एक बरें काम सुरळीत हे लोकांचें लक्ष उरतलें की हे हो जागो कोणी दिला की आमकां चौगुले कंपनी दिला. कोण जागो दिवपाक तयार नासलो तो चौगुले कंपनी मिनिस्टराच्या प्रयत्नांतल्यान हो जागो दिलो आनी हांगा एक सीट जाली. म्हाका दिसता जेन्ना भितर उडयल्ले हे जे सुट्टात आनी तांकां एक मोकळीक मेळटा तशी आमची पंचायत मेंबराची जावं सरपंचाची ती जाल्ली कारण ही सीट जाल्ली कारणान त्या बद्दल हांव मंत्री आनी चौगुले कंपनी हांचो हांव तांकां धन्यवाद दिता. म्हाका 3 वर्सां जावन गेली आमची पंचायत मंडळ जाल्या. ते MRF शेड्यूल लागून आमकां खूब त्रास जाले. आयज हे इनॉग्रेशन म्हणजे सराचे प्रयत्नान ही जाल्ली आसा. तेजे इनॉग्रेशनाक आमचे झेडाडीचे आमदार ताका समाज कल्याण मंत्री जे खंयचे मंत्रीपद दिल्लें तेजो पुरेपूर न्याय करून ताका कशी फुडें व्हरपाक मेळटले अशें काम करपी झेडाडीचे मंत्री आमचे माननीय श्री सुभाष फळदेसाय, तसेच आमचे माजी आमदार आणि ST कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष माननीय श्री वसुदेव मेंगावकर आणि आमकां ह्या शेडी खातीर पुरेपूर सहकार्य केले. चौगुले कंपनीचे GM चक्रवर्ती सर, आमचे JE सर आसतले, आमचे दुर्गेश सर आसतले, आमचे सदांच JE सर आनी तिळवे बाब सदांच आमचे फुडें आसताले. आनी म्हाका हें काम करपाक बरेपैकी सरानच दिल्लो आमचो सेक्रेटरी, ताका एक फूल दिवन तेंचे अभिनंदन करचें. कित्याक म्हाका पुरेपूर ह्या एका 2.5 वर्सां हांव तेणें म्हाका केल्ली आसा. म्हाका सांगपाक आनंद जाता आनी दुख्ख दिसता कित्याक आमगेली 2.5 वर्सां जशे बंदखणीत घालताले पळय न्ही तशें करून आमकां घेतलेले. 2.5 वर्सां आमकां पंचायती मार्फत एकय काम करपाक मेळना. पूण तशें पळोवपाक लागल्यार ओवरऑल आमचे पंचायती काम जालें अशें ना. सराच्या आदाराच्यान आमचे RDA म्हण, आमचे ZP फंडाच्यान म्हण, जावं तेंच्या MLA लॅडाच्यान म्हण काम खूब जाल्ले आसात. म्हाका आनंद जाता. हांव सदांच हांव तेंचो ऋणी आसतलो कित्याक एज अ सरपंच म्हणून. कित्याक 2.5 वर्सां ना जाल्यार हांव सुद्दां ना म्हाका पंचायतीच्यान करपाक मेळना दिसता. गांवचो हो विकास जाल्लो आसा. आनीक हांव तशेंच आमचे चौगुलेचे स्टाफ आनी आमचे GM सदांच आभारी आसतलो कित्याक जेन्ना आमी येयले आतां सांगले प्रमाणे 2007चो विशय हो, पूण तरी आसतना 2022 आमी जेन्ना निवडून येयले अशें तशें म्हाका 5 म्हयने मेळ्ळे फ्री अशें काम करपा जावं. कित्याक तितून भितर त्या टायम मेळ्ळे भितर सराच्या आदाराचेर आमचे टोटल ओवरऑल पंचायतीचे JIA फंडाच्यान 80 लाखाची कामां हाडली आसा. 80 लाखाची. पूण ती आमकां टायम पिरियडान करपाक मेळना कित्याक ह्या आदेशान कोर्टाच्या आमकां हें हाडले कारणान आमकां ती करपाक मेळना. अजुनूय ती पेंडींग आसा. आतां पयरच तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार फर्स्ट म्हाका मारले 70,000. आमच्या मंडळ सदांच म्हाज्या फाटल्यान आसा खरेंच पंचायत मंडळ. तेंच्यांनी जावं हांवें घालून ते 70,000 भरले. म्हाका 6 म्हयन्याचो पिरियड दिलो पूण आमची पंचायती कडेन जागा नासले कारणान कांयच करपाक मेळनासलें. खंय घालतलो हांवें आमच्या वायल्ड लायफा कडेन कितले एप्लिकेशन हो सर्वे नंबर आसा चल केलें थंय एप्लिकेशन. पूण आमकां जागो मेळपाक जावं प्रायवेट कोण दिवपाक बरेंच हें जावपाक लागलें. प्रायवेट एक आसलो तो दितालो पूण तें कितें लोकालिटी आसले कारणान थंय घर आसले कारणान लोकांची फाल्यां सकाळ म्हाका गाडी जातल्यो जावं कितें प्रॉब्लेम करताले. एकदां केलें की मागीर हाडेलकी जायना म्हणून हांव थंय वगैरे रावलो. मागीर हे सरा कडेन मागीर ते 70,000 गेलेच. परत एकदां आतां सांगल्या प्रमाणे 5 लाख मारले. कोणाक दिसता शक्य आसा ह्या चंद्रकांताक ते 5 लाख भरून सुटपाचे? कोणाक कळपाचें ना कित्याक म्हाजे कडेन शक्य ना ते 5 लाख भरपाचे. जेन्ना आमी पंचायत मंडळ सरा फुडें गेले सरा फुड्यान आमी उतर काडचे पयलें सरान म्हणलें की 5 लाख भरपाचे मरे कांय भिनाका. इतलो अभिमान दिसता म्हाका सराचो की आमी न सांगता जेन्ना घरा कडेन वयता आनी 5 लाख भरपाचे मरे तुका मेळटले. केन्ना भरपाचे? आनी 3 दिसांनी भरपाचे. पयलीं भरपाचे आसले म्हणल्यार 2 हप्त्यान भरपाचे आसले ते.
3 आणि 2 अशें करून म्हणपाक लागलो चल फाल्यां यो आनी म्हणपाक लागलो तुगेले ते 3 लाखाची डीडी व्हरना कॅश जाल्यार कॅश व्हर ते दिले मागीर म्हणपाक दुसरो 5 दिसांनी तेन्नाच ते बर्लिन गेल्ले तुमकां खबर आसतलें बर्लिन आमचो स्पोर्ट्स जातलो आमचे ते बाबू गांवकर ताका मेळटे तुम्हाला येयले नंतर पयले फोन तेणी म्हाका केलो सरपंच तुगे ते 2 लाख भरपाचे पयले 3 2 लाख भरपाचे केन्ना सर म्हणल्यार 1-2 दीस आसा म्हणपाक लागलो यो आनी ते 2 लाखाचे व्हर पूण अशें सांगपी न सांगता जेका कळटा तुमकां खबर आसतलें डेव्हलपमेंट सुद्दां जो आमच्या कानार येवचे पयलीं सराच्या कानार वचून सर म्हाका विचारता तेन्ना बाबा खंय ते काय आपल्या बरें काम करपाचें तें खंयचे हितून घातलां कितें केलां विचारपूस करपी आमदार आनी मिनिस्टर म्हाका दिसता मेळपाना कित्याक हांवें पयलें मेळपाना म्हणल्यार कशें आमचें कनेक्शन तशें उरलें आसा सरपंच ह्या नात्यान तेका लागून म्हाका बरें दिसता तशेंच आतां सांगलें त्या प्रमाणे हांव सदांच आभारी आसतलो आमच्या चौगुले कंपनी कडेन कित्याक जरी आमच्या हांगा पयलीं तेंच्यानी कितलेंच मायनींग ओवर व्हेलो तेन्ना आमी सरपंच ना जावं काय ना पूण म्हाका दिसता म्हाज्या टायमार तेंचें कांयच हांगा नासतना एक जागो दिवप आनी एक 22-17 किंवा 18 लाखाची इतली शेड बांदून दिवप खरेंच हांव मन काळजांतल्यान आमचें मंडळ तशेंच आमचे गांवकारांक कित्याक काम जावपाक गांवकारांचे सदांच तुमचे आभारी आसतलो सर आनीक म्हाका आयज खरें बरें दिसता सराचें कौतूक करप कमीच आसतलें कित्याक आमी कितले जर शब्दान उलयले जायत न्ही तेंचें कौतूक केलें तें शक्य जायना तेंचे शब्दांनी कौतूक करप शक्य जायना हांव सरा कडेन लागीं मागता जो मेरेन हांव तरी आसा तो मेरेन म्हाका खात्री आसा की म्हाका सदांच सपोर्ट आसतलो ह्या फुडें बी आमच्या गांवां खातीर तुमी सदांच सपोर्टींग आसतले डेव्हलपमेंटा म्हूण जावं आनी कितें इश्यूज आसल्यार सदांच आसतले हांव तुमकां खरेंच परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद सगळ्या काळजांतल्यान उबे वरीत मायमोगाचो येवकार आनी पंचायतीचें खूब खूब अभिनंदन आमचे मदीं ह्या MRF शेड म्हणजे जी गार्बेज कलेक्शन सेंटर आसता त्याचे ह्या बिल्डिंगेच्या इनॉग्रेशन समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात आदले आमदार भुमानी श्री वासुदेव मेंगांवकर तशेंच आमचे कंपनीचे जनरल मॅनेजर श्री संजय चक्रवर्ती जी सरपंच बाब चंद्रकांत उपसरपंच बाय प्रियांका पंचायत मेंबर्स बाय सुनैना विजेंद्र उमेश अश्विनी हांगा उपस्थित आशिल्ले चौगुले कंपनीचे सगळे जयेश आनी बाकीचे प्रसाद सगळे ऑफिसर्स उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ कॉन्ट्रॅक्टर आनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो हांव पयली सुवातेर परत एक फावटी अभिनंदन करता पंचायतीचें खूब लगे रावो म्हणटकच ते म्हजे फाटल्यान लागत रावले हांव चौगुलेच्या फाटल्यान लागलो आनी ताच्या नंतर जे प्रश्न आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे खूब कठीण जटील ताचेर सगळ्याचेर मात करून आयज ही शेड जाल्ली आसा सगळ्यांनीच सांगलें आसा की एक मॅन्डेटरी आसता प्रत्येक पंचायतीन आपले एक स्वताचे गार्बेज कलेक्शन सेंटर आसपाक जाय प्रत्येक पंचायतीन आपले काव शेड आसपाक जाय अशें कांय निर्बंध आमच्या सरकाराचे असतात आणि केंद्र सरकारचे असतात आणि एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचे असतात त्या पाळना जर जायत जाल्यार कोणाक कांय सूट नासता कारण कांय नासता ही एंटायर एरिया आसा ती बफर झोनान भितर आसा आयज आमी इलिगल घर बांदता म्हणून बांदपाक मेळटा घर बांदपाक मेळना अशी परिस्थिती आयज ह्या भागाची जाल्ली आसा आनी तातूंत भितर इको सेन्सिटीव हांव जेन्ना आमदार ना तेन्ना इको सेन्सिटीव एरिया जाली झोन जाले आयज परत एक फावटी ताचें एक्सटेंशन जालें बफर झोन जालें सगळे दोळे धापले कोणाक खबर ना बाबा खंय आमी वतात ते कोणाक खबर ना एक योग्य नेतृत्व जाय हाची जाणीव कोणाक ना आयज टायगर रिजर्व एखादे वेळ जावपाक शकता आमी तेजेर म्हणजे कोर्टाच्या विरोधान वचून आवाज काडलो आसा कळ्ळें न्ही आमी सगळे सुसेगाद रावतले आनी कोर्टाच्यो ऑर्डरी येयत रावतल्यो जाल्यार ह्या लोकांचें जीवन कितें आयज हो प्रकल्प जावचे पयलीं एक फावटी 70,000 तांकां फायन मारली ना जाल्यार भितर पडटात आनी 70,000 कॉन्ट्रिब्युशनांतल्यान काडून दिले दुसरे फावटी आयले 6 म्हयन्यांनी शेड जाली ना म्हणून 5 लाख तांकां मारले त्या वेळार 5 लाख भर ना जर जायत जाल्यार बंदखंड तितले ते म्हणटले ना 6 म्हयने एक्सटेंडेड टू 6 मंथ्स सरपंचाक रावचे पडटा आतां गांवचे सरपंचाचो कसलो दोश गांवांत भितर 1 इंच जमीन ज्या जमनीचेर कितें करपाक मेळना कारण फॉरेस्टान आपले न्ही प्रायवेट फॉरेस्ट सगळे करून उडयला बफर झोन करून उडयला लोकांचे हाल जाल्ले आसात
तो कोर्ट सांगता, कोर्टान जर गेले जर जायत फॉरेस्ट तुम्ही बांदपाक जायना. तोच कोर्ट सांगता की तुम्ही अजूनपर्यंत बांदले ना कित्याक. जेन्ना तूं कोर्टान सांगता की ही सगळी बफर झोन आसा ते तुमचे, इट इज युअर लुकआउट. म्हाका इंटरप्रिटेशन ह्या लोकांनी कितें करचें. एक वटच्यान फॉरेस्ट जेन्ना कोर्टान त्याच कोर्टान वता तेन्ना तोच कोर्ट सांगता की हांगा बफर झोन आसा, ESZ आसा, ESA आसा, इको सेन्सिटिव्ह एरिया आसा आनी हांगा कसलेंच कन्स्ट्रक्शन एलाव ना. दुसरे दीस केस आसता पंचायतीची की हांगा तुम्ही कित्याक ही MRF शेड कित्याक बांदले ना. आणि सरपंच उठता आणि ऍडव्होकेट सांगता की हांगा बांदपाक 1 इंच पसून जागा ना कारण एव्हरीथिंग इज कवर्ड बाय ESA, ESZ, फॉरेस्ट, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आणि बफर झोन ऑफ हे. अशा परिस्थितीन भितर आसले. खूप फायट करची पडली. फक्त पैसे भरपाचेच नाही तर ताच्या नंतरही जेन्ना चौगले आमचे मुखार आयले कंपनी, एक आपली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, कॉर्पोरेट किंवा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तातूंतल्यान तांणी ह्या गांवांत भितर रिलीफ दिवपा खातीर फॉरेस्टा कडेन मागले. फॉरेस्टान तांकां दिले ना. खूप लढो दिवचो पडलो. फक्त गोंयांतच न्हय तर बँगलोर पर्यंत हे प्रकरण घेवन वचचें पडलें. म्हाका कितल्योश्योच ज्यो कॅबिनेट मिटींग आसा थी म्हाका आरोप करचे पडले. थी मागीर फॉरेस्ट जे PCCF आसा तांकां घेवन बसून हांगच्यान मागीर पोर्टलाचेर घालून खंय तरी आमकां परमिशन कन्सिस्टंट एफर्ट्सान मेळ्ळें. खूप फावटी आनी खूप फावटी म्हाका एक्सप्लोजीव उलोवचेय पडले. कांय जायना आयज. हांव जर उलयना एखादे वेळ कोणी म्हणटले की तूं असो वायब्रंट कित्याक वता, कोर्टाचेर कित्याक उलयता. आमचो हो जिविताचो प्रश्न आसा. हांव मागता तुमचे कडेन जेन्ना अशे फॉरेस्टाचे निर्बंध आमचेर येता तेन्ना आमच्या सारक्या सांगे भागांतले ह्या पंचायतीन भितर 1 इंच आमकां जर रावपाची सुवात मेळना जर जायत ह्या लोकांनी खंय वचचें. आमकां तुमी जागा घेवन दियात. एक अनसीन टायगरा खातीर आमी म्हणजे वी हॅव नेवर सीन अ टायगर हियर. टायगर वॉज सीन दी अदर साइड बट अदर साइड इट सीम्स इट इज ओपनड अप अँड दे हॅव फोकस्ड एव्हरीथिंग हियर. So I don't know, even on the camera we have never, the forest officers also have never seen any tiger in these areas. But unfortunately it came to light that I have read in the newspaper but I did not get the orders or amche special the committee appointed by the court. They say that this is the right place for tiger. So we have to fight again. हांव भियेच ना. हांव अपील करतालो लोक म्हजे बरोबर रावपाक जाय. लोकांक जाय जर जाय जाल्यार हांगा जातलें. म्हणूनच आयज आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू दी चौगले कंपनीज. दे हॅव ब्रायटली इंटरफियर्ड एट द राईट टायम. अदरवायज दिस थिंग वूड हॅव नेवर बीन पॉसिबल. आय वूड हॅव कन्स्ट्रक्टेड दिस शेड बट आय डू नॉट हॅव अ स्पेस हियर अँड टू गेट दिस स्पेस द शेड इज नॉट परमिटेड इन दिस. The reason is obvious that this comes under the buffer zone. So your intervention, your initiative has given a big relief to this village because it is not only the shade, the entire development was stalled. No person could get an income certificate, no person could get the residence certificate, nobody could apply for any developmental work. Even if I want to go for an interview for my personal, and if I have to get the income certificate or a residence certificate, that was not allowed. Everything was taken for this was the situation. ह्या सिच्युएशना भितर फाल्यां म्हजो चलो जर इंटरव्यू वता आनी ताका जर रेजिडन्स सर्टिफिकेट जाय जाल्यार पंचायतीच्यान रेजिडन्स सर्टिफिकेट इश्यू जायना. इतले कठोर निर्बंध ह्या कोर्टान आमचेर घाल्ले आणि तातूंतल्यान आयज एक रिलीफ मेळ्ळो आसा विथ कन्सिस्टंट. आय डू नॉट नो हाऊ मेनी टायम्स वी विल गो टू कोर्ट अँड गेट सच काइंड ऑफ ऑर्डर्स अँड हाऊ मच एफर्ट्स दॅट वन हॅज टू पुट. एक मियर नेग्लिजन्स 5 वर्सांचे तुमकां खंय घेवन वता पळय. The development which was happening from 2012 to 2017 and then after जे पळय म्हणजे दुर्लक्ष जालें की ज्यो घटना घडटात त्या खातीर आयज हे भोगचे पडटात. म्हणून वी हॅव टू बी व्हेरी अलर्ट बीइंग इन वायल्ड लायफ सेंच्युरीज that every government step or every environmental issues which are raised
by any of us and they go to court and then if we don't intervene then these are the results. परत एक फावटी सरपंचान खूप फाटी लागले आसात. हांव चौगले कॉलेज I passed out from Chowgule College just because of that. Every time when I enter, it comes Chowgule. Chowgules are, I feel that whenever they do any business, it is the responsibility of every company that they should give back something. And realizing that Chowgules have done a very good job and we would be always indebted to you. And on behalf of आमच्या ग्रामस्थातर्फे I will assure you let your business prosper and this village get some relief from your funds also. So परत एक फावटी अशें कितें आसा जर जायत हांव लोकां कडेन इतकेंच मागतां, झगडी केले शिवाय संघर्श केले शिवाय कांय मेळचें ना. हो संघर्श फुडलो तुमचे बरोबर आसा. जे फॉरेस्ट आमचेर प्रत्येक गोष्ट प्रायव्हेट फॉरेस्ट करत गेल्ले आसात, बफर झोन वाडयत गेल्ले आसात, वी हॅव टू फायट बॅक. आमी जर झगडी मारना न्ही केन्नाच मेळचें ना. तुमची तयारी आसा? आसा सगळ्यांची तयारी? मागीर सगळ्याच लोकांक व्हरून वाघाक एक वाघ केन्ना तरी म्हणजे 3 वर्सांनी एक वाघ पासय मारून वतलो हांगा आनी ताजे नंतर आमचे सगळे घरां शिफ्ट जातली. हेजे दुर्दैव बी आमचें, कळ्ळें न्ही. वाघाकय तुमी बाउंड्री घालून दिया न्ही. हे 10 किलोमीटर तुझे, what else is required? This 10 kilometers is yours. Take this 20 kilometers boundary is yours. But don't take 100, half of the Goa for unseen tiger. Half of the Goa is reserved for unseen tiger. And that too, म्हणजे आमचे घरां शिफ्ट करून 20,000 लोकांक शिफ्ट करप केन्ना तरी वाघ येवपाचो आसा 3 वर्सांनी, कळ्ळें न्ही. ताजे खातीर 20,000 लोकांक शिफ्टिंग, दिस इज व्हेरी अनफेअर. त्या खातीर परत एक फावटी आमचे इकॉनॉमिक एक्टिविटीज आर स्टॉल्ड. इकॉनॉमिक आमी पोट कशें भरप? देर आर नो ग्रेजिंग ग्राउंड्स, देर आर नो इकॉनॉमिक कमर्शियल एक्टिविटीज हॅपनिंग. म्हणजे गायांक घालपाक तण काडपाक मेळना, गायांक घालपाची सोसायटी आसा त्या सोसायटीक रूम बांदपाक मेळना. दुर्दैव त्या चंद्रकांत पाटीलचो तुजे हाजेर सोसायटी सरपंच आसा सेक्रेटरी आसा, एक रूम बांदपाक पळयता. 7 वर्सां जाली आनी 70 फावटी हांवें फॉरेस्टान फावटी मारल्यो, ताका एक रूम बांदपाक मेळना. सो वॉट वी आर सपोज टू इट? आमी खावप जेवप कितें? व्हेरी सिरियस. वी आर लिव्हिंग आनी एक डेंजर हातूंत भितर आमी रावतात. तेन्ना आमकां परत एक फावटी आवाज काडचो पडटलो. देव बरें करूं.